खातीर आयज ते हांगा तुमच्या आमच्या मदीं पावले आसात आनी तुम्ही पळयता त्या भशेन सपोर्टूय भरपूर आसा आनी तुमकां पयलीं आमी स्वागत करपा खातीर हांगा दिपक पवारकर हांच्यांनी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याचे फुलांचो फळफळीत येवकार दिवन स्वागत करचें ताचे वरवीं एक सपोर्ट जो आसा तो तातूंतल्यान आमकां तुमकां दिसून येतो। नमस्कार। आज आमच्या वाठारांत सावड्डे मतदारसंघात आमकां सगळ्यांक मेळपा खातीर गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आज आयिल्ले आसा आमच्या उतराक मान दिवन। उपस्थित सगळे माझे मित्र बंधू भगिनीनो, 2027 आम्ही इलेक्शनाक गेल्ले, सॉरी 2022 आणि आज खरोच एक मुख्यमंत्र्या माझेर विश्वास दवरून आज आमच्या मतदारसंघात सावड्डे मतदारसंघात हांगा विजीट दिवन खूबशे विषय जे आसुल्ले हे जे विषय जे आसा आमच्या मतदारसंघाचे 7 पंचायतीचे आणि हे जे विषय सोडपा खातीर माझी मुख्यमंत्र्या कडेन फाटल्या काही दिसा पयलीं भेट जाल्ली आणि ह्या भेटीक विविध विशयाचेर हांवें चर्चा केल्या आणि विविध विषय आमच्या मतदारसंघाचे सोडपाक मुख्यमंत्र्यान म्हाका उतर दिल्लें आसा आणि ह्या उतरा प्रमाणे माझो भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश जाता काय जायना अशें क्वेश्चन मार्क आसलो, पूण भारतीय जनता पार्टीन निर्णय घेतलेलो आसा कितें म्हाका आनी आमच्या सगळ्या प्रमुख कार्यकर्त्यांक भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश दितले। पूण फाटल्या दिसांनी आमी जेन्ना प्रवेश घेवपाक मुख्यमंत्र्या कडेन वेळ नासुल्लो ते शेड्यूल खूब बिजी आसुल्ले, तुमकांय खबर आसा, कित्याक प्रचारा खातीर जे आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी यांचे काम तुम्ही आज पळयलां। आमचो देश खूब प्रगती वता आणि ह्या लोकसभेच्या इलेक्शना खातीर आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक बाकीच्या स्टेटीक आमचे जे नेबरिंग स्टेट आसा थंय प्रचाराक वचचें पडटलें, त्या खातीर म्हाजो जो प्रवेश जो आसलो तो उरिल्लो आसलो, पूण आयज हो जुळिल्ले आसा आणि आयज चेहऱ्यार जो आनंद आसा आणि काल हांवें तुमकां ही मेसेज दिली, मुख्यमंत्री आयज आमकां मेळपाक येतले तेन्ना तुमी सगळ्यांनी म्हाका परतो प्रश्न विचारलो ना, आमी सगळे येतले अशें तुमी सांगलें आणि हांव सुद्दां खूब जाणांक फोन करूंक पावलो ना, मेसेज दिवपाक पावलो ना, पूण तुमी एकमेकाच्या फोनान म्हाका हो जो तुमी मोठो तेंको दिला आणि भारतीय जनता पार्टीक तुमी तेंको दिला आणि आमच्या मुख्यमंत्र्याक तुम्ही सपोर्ट दिला त्याचे बद्दल तुमचे हांव मनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं। 2017 साकून जे आमी एकठांय काम केलां आज पर्यंत तेजे हे आज हे फळ आसा। आयज लोकसभेचे इलेक्शन 7 तारखेक आमकां वोटींग आसा आणि लोकसभेच्या इलेक्शनाक तुमकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टीन आमकां महिलाच्या रुपान एक बरो मॅडम पल्लवी धेंपो हेंच्या रुपान बरो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा आणि मॅडम पल्लवी धेंपो हे फाटली 26 ते 30 वर्सां ह्या सोशल वर्काक ती काम करता, विविध एज्युकेशन क्षेत्रांत म्हणजे न्यूजपेपर मिडिया क्षेत्रांत अशे विविध क्षेत्रांत चॅरिटी क्षेत्रांत अशे विविध क्षेत्रांत तांकां अनुभव आसा। हांव 2019 जेन्ना PWD डिपार्टमेंटाचो मंत्री जाल्लो तेन्ना मॅडम पल्लवी धेंपोन म्हाका नॅशनल ह्युमन स्पोर्ट्स हो जो 15 स्टेटीचो आमच्या भारत देशाचो एक स्पोर्ट आसलो तेन्ना म्हाका इन्विटेशन दिल्लें आणि म्हाका ते चीफ गेस्ट म्हणून आपयल्लो। हांव तांकां फर्स्ट टायम मेळ्ळो आणि तेन्ना हांवें चिंतिल्लें म्हणजे ही मॅडम समज अशी लोकसभेक जावं आमदार म्हणून उबी रावली जाल्यार डेफिनेटली नांव तिजें खूब फुडें वतलें, पूण योगायोग आयलो। आयज आमी पळयता आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जे विजन आसा जे 33% असेंब्ली जे आता फुडें रिजर्वेशन जावपाचें महिलांचे ते
आमकां एक म्हणजे मॅडम पल्लवीच्या धेपो यांच्या उमेदवारीन हे एक आमकां उदाहरण तिणी सिद्ध करून दिल्लें आसा. जगा भितर नारी खंयच फाटल्यान ना आनी नारी म्हणजे महिला ही फुडें वचपाक जाय. आनी म्हाका दिसता मॅडम पल्लवी धेपो निवडून येतली डेफिनेटली. कित्याक आमी आमच्या मतदारसंघांतल्यान तुमकां खबर आसा आमचो सावथ गोवा आनी आमचें गोंय कितलें धाकटुलें आनी सगळे आमचे गोंयचे लोक जे आसा एकमेकाक संपर्काक आसता. आनी तुमकां खबर आसा कितले हजार मतांनी आमचे मुख्यमंत्री सांगतात मोठ्या लिडान आमचो कॅन्डिडेट निवडून येतलो. पूण आमचें काम जें आसा खारीचो वांटो जे रामायणाक खारीन वांटो घेतलो तो आमचो वांटो आसा. आमी कितें कोण मोठे न्ही सगळे आमी पूण आमचे 15,000 प्लस सावड्डे मतदारसंघांतल्यान लीड आमी मॅडम पल्लवी धेपो दिवपाक जाय. आनी आमी डेफिनेटली तुमच्या सगळ्यांच्या ह्या सहकार्यान आयज जे आमी पळयता आमच्या मतदारसंघाच्या 7 पंचायतींतल्यान जो भारतीय जनता पार्टीक आनी मॅडम पल्लवी धेपोक जो प्रतिसाद मेळटा जो पाठिंबो मेळटा आनी तेंचे मॅडम पल्लवी धेपोचे वांगडे जे पळयत जाल्यार खरेंच बरें आसा, प्रेमळ वांगडे आसा. आनी डेफिनेटली जी आमची मतदारसंघाची नॅशनल लेवलाचेर जी केंद्र सरकाराच्या हातीक जी जी कामां आसा जे विशय आसा ते विशय फुडल्या येणाऱ्या 5 वर्सांक सुट्टले. गेलो तो काही कारण आसुल्लें पूण म्हाजेर ते केन्नाच रागार जालें ना. जेन्ना जेन्ना हांव म्हाज्या मतदारसंघाच्यो फायली तेंचे कडेन व्हरता, जी कामां व्हरतात, जी पेंडींग आसा ती कामां व्हरता. आयज सुद्दां म्हाजी आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर यांची भेट करून दिली आनी भेट करून दिता आसतना आमदार तरी म्हाजे जुळटा आनी मुख्यमंत्र्याच्या मध्यस्थीन म्हाजे सामकें आनी जुळिल्लें आसा. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां काहीच चिंता करपाची गरज ना, आमचो आमदार गणेश भाऊ गांवकर आमचें काम व्हरतलो. पूण जालें ना जाल्यार तुमी डायरेक्टली आपल्या कडेन येवपाक जाता. आपूण सगळीं जी कामां आसा फुडें व्हरतलो. आताच विषय फाटलो 2-2.5 महिने जाले चलतलो. दीपक पावसकर एक सांगता त्याच्या आनी म्हाज्या केन्नाच म्हणजे इलेक्शनाक तो भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधात जरी रावलो इंडिपेंडंट त्याच्या आनी म्हाज्या केन्नाच म्हणजे मातूय वाजलें ना. तर तेणी म्हाका कितें म्हणूं नाका हांवें ताका कितें म्हणूं ना. तुमी भाशण जाल्यार काडून पळोवचें. चुकून सुद्दां म्हणूं ना म्हणजे हांव सावड्ड्यात सुद्दां येयलो आसा विरोधकाचेर कोणाचेर कितें म्हणूं. पण दीपक पावसकराचेर चुकून सुद्दां एका उतरान केन्नाच उलोवंक ना. काडून पळयात उतर. अदरवायज जावं त्या मतदारसंघात त्या मतदारसंघात गेलो जाल्यार त्या आमदाराक दवरिना हांव घेवन येता. सहसा धुवन येता हांव दवरिना समज. कारण एक सांगप म्हणजे हांव तो पॉलिटिशियन म्हणल्या पेक्षा सगळ्यात बरो मनीस, निव्वळ बऱ्या मनाचो मनीस, ताका काडीचोय स्वार्थ ना. स्वार्थ आसलो जाल्यार मनीस वेगळ्या पद्दतीचो आसता. काडीचोय स्वार्थ ना. हांवें पळयला ताका फाटलीं 5 वर्सां म्हणून सांगता लोक कल्याणाक म्हणजे आपल्या कडल्यान लोकांचें जर बरें जाता आसत जाल्यार तितकें बरें करीत रावप हे तेच्या मुळात मनांत विचारांनी लोकांचें केलें. एनी हांव ही एज अ ब्रायटर फ्युचर जशें आमी म्हणटा. एक गजाल तेणी तो सांगून मेकळो जालो गणेश भवन हांव मेळ आमच्या दोगांयचें जुळ्ळें सँडवीच बांदलो हे सगळे हेंचे जुळटा आनी सँडवीच मदीं मदीं केन्ना केन्ना बांदलो जाता. ओके पण एक बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां ताका म्हाज्या बरोबर म्हूण किंवा भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर तुमच्या सगळ्यांचें हांव खूब खूब स्वागत करता, मनांतल्यान स्वागत करता. एक गजाल क्लियर आसा तुमचें जेन्ना जेन्ना कितेंय काम आसतलें म्हणजे ते स्वताय तो म्हाजे कडेन तें घेवन येवपाक शकता. कांयच हरकत ना. तुमी सगळ्या जाणांक हांव वेलकम करता. जेन्ना तुमकां गरज आसतली तेन्ना तुमी दीपक बाबाच्या बरोबर सगळे जाण म्हाजे कडेन येवपाक शकता. तुमकां जाय तेन्ना तेज्यो 2-3 गजाली मुद्दामून मांडल्यो. प्रामुख्यान आमी सगळे जाण मायनींग डिपेंडंट लोक. त्या खातीर म्हाका तेजेर 1-2 मिनटां उलोवपाचें अशें दिसता. मायनींग लीज ऑप्शन्स जाली नो तितूंतले आमी 5 ऑप्शन्स लेटर दिली तितूंतले एक मायनींग सुरू जाली. पण जे सदोदीत काही लोक जे आहा पळय न्हू ते कसो तरी आडमेळा धोरण हाडचें त्या धोरणांतल्यान एकट्यान इलेक्शन कमिशनाक कंप्लेन केली. अदरवायज शेता मायनींग एकट्यान फूल फ्लेज सुरू जातलें. दुसरें डंप पॉलिसीची लेटर्स आमी एकट्यान डिस्ट्रिब्यूट करतात म्हणजे डंप पॉलिसी आमी कामाकूय घातलेले आशिल्ले. पूर्ण पॉलिसी रेडी जाल्ली. फर्स्ट फेजींतली 12 लेटर्स दिवपाच्या वाटेर आशिल्ली. आमी दिवन म्हणजे इलेक्शन जावच्या पयलीं ती सुरू जावपाची इतके हेजेर येवन आशिल्ली. पण तरी परत ह्याच इलेक्शन कमिशनाच्या कंप्लेनी खातीर ती आडमेळ्या उरले. पण एक एश्युरन्स दिता
म्हणजे काल जरी आमचे अमितभाई शाह यांच्यानी म्हटलं की 2 वर्सांनी फूल फ्लेज चालू जाता 2 वर्सां फूल फ्लेज म्हणजे पयलीं जशें चलतालें तशें बट ताज्याय पयलीं आमी मायनींग जें आसा पयलीं ऑलरेडी सुरूय केलां डम पॉलिसीचे आतां जर आमी सगळे लक्ष जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान म्हणटा तशें सुरळीत रित्या जितके डम्प्स आसता ते जर आमी आत्तां पळयत जाल्यार फुडलीं 10 वर्सां मायनींग चलतलें डंपांतल्यानूच इतक्या मोठ्या प्रमाणात डम्प सोर आमच्या कडेन आसा म्हणजे मायनींग एक्चुअल एक्सट्रॅक्शन जरी केलें ना जाल्यारूय आसा उरता उरलो हॅलो लायट गेली उरता उरलो तुजो हाजो विशय आपल्या ट्रका तुजो हेजो ग्रीन सेस तुमी 50 रुपया कितें तरी भरलेले आसा आनी तो कमी रिड्यूस करून दिवपाचो 100% सगळ्या जाणांक 100% लोकांक तेजो बेनिफीट मेळटलो हेजे हांव एश्युरन्स दिता थोड्या जाणांक ते मेळ्ळें थोड्या जाणांक मेळूंक नासलें बट 100% लोकांक तो बेनिफीट मेळटलो धंदो कंटिन्यू आसता तितकोय तो बेनिफीट मेळटलो उरता उरलें तेणी आपल्या स्टायले ते बंद कर पीन कार्ड ती अमरेश भया ते पळय पीन कार्ड जाल्यार ऑफ कर दुसरी गजाल तेणी आपल्या 5 मिनटाच्या भाशणांतल्यान पुराय मतदारसंघाचो आढावो घेता आसतना ताका जेनून प्रश्न खबर ना न्ही मागीर ते प्रायवेट फॉरेस्टाचे आसूं टुरिजमाचे आसूं किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचे आसूं सातत्यान म्हणजे हाल्ली 1.5 म्हयन्या पयलीं तो म्हाका मेळ्ळो तेन्नाय बी थोड्या जाणांचे प्रश्न तो म्हाज्या कडेन घेवनूय आयलो हांवें ताका सांगलें सद्या कोर्ट चालू जाला कोर्ट सोंपल्या उपरांत ते विशय हांव जाग्यार उडयता त्या ती सांगलें पुराय मतदारसंघातले विशय सगळ्यांचे 100% जाग्यार उडयता तुमचो सगळ्यांचो तेंको आमी म्हणटा तसो मोदीजीक 3रे फावटी प्रधानमंत्री करपाक जाय हांव सगळ्यात तेजें अभिनंदन इतक्याच खातीर करता की विदावट एनी कंडिशन तेणी पुराय आपलो तेंको मोदीजी प्रधानमंत्री जावपाक डिक्लेअर केल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेजें खूब खूब अभिनंदन नेटान ताळयो मनीस जर स्वार्थी आसत न्ही म्हाजें कितें काय म्हणून पयलीं विचारता हांव सदांच सांगता म्हाजें कितें काय म्हणून तो म्हाका मेळ्ळो तेन्नाय तेणी सांगलें तूं तर म्हाजें कांयच ना म्हणून आपूण डायरेक्टली म्हणलो लोकांक सांगूय शकता म्हाजो तेको मोदीजी खातीर आनी तुज्या खातीर भारतीय जनता पार्टीक आसा म्हणून बट फक्त तूं लोकांचें कितें तें तूं पळय म्हणून ह्या शब्दान सांगलें आपलें कांयच ना म्हणून एका उतरान आपलें कसलेंच काम तूं करिना जाल्यार जाता बट आपले जे लोक आहा त्या लोकांचेंच कितें तें तूं पळय आनी तांकां तूंच कितें तें सांग इतकेंच तेणी त्या ती सांगल्या लायलेली आनी हांव तुमकां इतकें एश्युरन्स दिता की तुमी म्हणजे हांवें तशें म्हटलें म्हाज्या कडेन येवपा खातीर ऑलवेज वेलकम आसा दीपक पावसकराक घेवन तुमकां जाय तेन्ना तुमी म्हाजे कडेन येवंक शकता आयज व्हडा संख्येन तुमी हांगासर जमले दीपक पावसकरान मोदीजीचें सरकार परत येवपा खातीर मोदीजी 3रे फावटी प्रधानमंत्री जावपा खातीर गोंयांतले 2य सीट म्हाज्या नेतृत्वाच्या सगळे निवडून येवपा खातीर जो आपलो तेंको दिलो ताज्या बद्दल हांव तेजे खूब खूब आभार मानता तुमचेय सगळ्यांचे आभार मानता आमी सगळे जाण एकसंध रावन फुडल्या 3 वर्सांत जायत्या मोठ्या प्रमाणात आमी विकास करपाक शकता आनी अशाच पद्दतीन म्हणजे सदोदीत जे बरें सरकार आसा ताका तेंको दिवप हें आपलें काम आसता आनी सातत्यान तें केलां म्हणजे तेज्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत ताका एकूय मनीस गाडी चोवचो ना हांव खरेंच म्हणटा ताका एकूय मनीस गाडी चोवचो ना तसो डायरेक्टली खूब जाणांक पॉलिटिशनाक गाडी चोवत आसता हांव ना म्हणना वेगवेगळ्या पद्दतीन आसता तूं डायरेक्टली ह्या काय हरकत ना वेगवेगळ्या कारणा खातीर वेगवेगळ्या जाणा पण दीपक पावसकराक अशा पद्दतीन कोणूच वायट बोलचो ना म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की ज्या व्हडा उमेदीन तुमी सगळे जाण हांगासर आयले तुमचो लिडर दीपक पावसकर आनी तो तेंको दिला भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक पल्लवी डेंपोक निवडून हाडपा खातीर आनी ड्युटींतल्यान श्रीपाद भाऊ निवडून हाडपा खातीर तुमी सगळ्यांनी येता त्या 7 तारखेक कमळाचो बटन दाबचो भायर पल्लवी डेंपोक आनी श्रीपाद भाऊ निवडून हाडपाक तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसचो तुमचो सगळ्यांचो आदार आसचो दीपकाची आनी म्हाजी मैत्री पयलीं आसली आतांय आसा फुडेंय आसतली आनी ताकाच लागून तुमी सगळ्यांनी अशेंच तेज्या फाटल्यान भरभक्कम उबे रावचे हेंय बी तुमकां तितकेच मोठ्या प्रमाणांत सांगता आनी हांव परत एकदां भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आसत किंवा म्हाज्या वैयक्तीक आसत हांव तेजे खूब खूब आभार मानता कारण विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम एका बेगीन सहसा कोण एग्री जायना हांवें परत म्हणटा तशें सहसा कोण एग्री जायना जो निव्वळ जेच्या मनात कांयच नासता पळय तोच मनीस एग्री जावपाक शकता आनी ताज्या उतराचेर तुमी इतक्या मोठ्या प्रमाणांत जमले तेजेर आशिल्लो प्रेम ताका आशिल्लो रिस्पेक्ट ह्या उपरांत तुमी सगळे जाण जमले त्या बद्दल हांव तुमचेय आभार व्यक्त करता तुमचो तेंको ह्या निवडणुकेक भारतीय जनता पार्टीक मोठ्या प्रमाणात तुमी सगळ्यांनी करचो इतकेंच सांगता
आनी चड न उलयता म्हजी दोन उतरां